सावड्डे मतदारसंघातल्या काले पंचायत क्षेत्रातले कष्टी गांवचो पोर्तुगीज कालीन पूल मोडपाक पावला। तशेंच तेका जोडून आसलेलो रस्तो हो आजून पर्यंत रिपेर जायना। पोर्तुगीज कालीन पूल आनी रस्तो हो भाटकारान स्वताच्या नांवार केला आनी तो रिपेर करपाक आडायता। 2021 पूल रिपेर करपाचो 75 लाखाचो टेंडर पास जाल्लो, पूण तो भाटकारान आडायलो आनी तो आजून तसोच आसा। हाका लागून लोक उठल्या आनी हो पूल जाता तितले बेगीन रिपेर करचो, तशेंच रस्तो रिपेर करून दिवचो अशी मागणी लोकांनी आयज काले ग्रामसभेत केल्या। पोर्तुगीज कालीन रस्तो आनी ब्रिज हो भाटकारान आपल्या नांवार कसो केलो हेची सखोल चवकशी करची अशी मागणी ग्रामस्थांनी केल्या। ह्याच पुला वयल्यान वचोन लोकांक ह्या फुडें मतदान करपाक पडटलें। ताका लागून कष्टी भागाक मिराबाग कुडचडे भागांक जोडपी हो एकमेव पूल हो जाता तितले बेगीन रिपेर करचो अशी मागणी लोकांनी केल्या। आनी तशी जर जायना जाल्यार येता तें झेडपी इलेक्शन हें वार्ड नंबर 2 आनी 3 वार्डांतले सगळे लोक बहिष्कार करतले असो ठराव काले पंचायतीच्या ग्रामसभेत घेतला। हांव सिनियर सिटीजन रत्नाकर गांवकर एक दोन शब्द उलयतां की हो आमचो ब्रिज कष्टी गांव आसा तो इन पोर्तुगीज टायमाच्यान हें आसा बांदलो आसा। तसोच तो रोड आमचो पूल ब्रिजा तो बेनिफीट प्लॅन टू निराबाग पावल्लो आसा आनी खंयच्या एक मनशान आमच्या गांवच्यान ताजेर कोणाक कांय आमकां कांयच खबर ना, सर्वे हेजेर आपलें होल्डिंग करून पार्टिशन करून घेतलां आनी आपल्या नांवाचेर ते तेणें खंयच्या बेजीचेर केलां, कसलें कितें कशें केलां तें आमकां कांय खबर ना। जेन्ना आतां पुलाचो इश्यू येयला तेन्ना तें आमकां कळ्ळें की हाणें होल्डिंग करून घेतलं म्हणून। आनी ही प्रॉपर्टी ही पयलीं आसा ती एक पोर्तुगीज नंबर एक विजय सांगेकर म्हणून हेंची, आनी तो रोड पोर्तुगीज टायमा साकून आसा आनी हो आतां म्हणटा आपल्यालो तें कशें पद्दतीन हें जालां होल्डिंग तें आमकां कांयच खबर ना। पण ती प्रॉपर्टी जी आसा ही पोर्तुगीज टायमार घेतली तेणी? हय, पोर्तुगीज टायम 1964 अशें दिसता म्हाका तेणें सेल डीड करून घेतल्या। पूण आतां पयलींची ओनर आसा ती कोण आमची सांगेकर म्हणून तेजी प्रॉपर्टी। पूण आतां लोक जर ते रोडान जर गेले जाल्यार खंय तरी तो ओनर आसा तो म्हणटा की तुमची कंप्लेन करतले, क्रिमिनल केस घालतले। हे तुमकां कितले पर्यंत सत्य कितें दिसता, योग्यशें दिसता हें ताणें केस घालपाक लोकांचे? ही पयलींच साकून हो रोड आसा, लोक येता वयतात, हें आतां तेणें तेजी कंप्लेन करून तेंचेर केस घालप हें योग्य ना। कारण आतां तो खंयचे हेजेर करता हें आमकांय कांय खबर ना। हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष घालून बेगीन तेजेर तोडगो काडचो। आतां बूथ नंबर 2 आनी 3 हे लोकांनी खंय तरी डिसिजन घेतले कडेन आसा की झेडपी इलेक्शनाचे बहिष्कार घालतले। तुमी बी लोकां सायडीच्यान आसा? हय, हांव लोकां फाटल्यान आसा आनी कारण ते हेजेर जर कांयच निर्णय जाल्यार आमी खरोखरो जे गांवचे लोक आसा वार्ड नंबर 2 आनी 3 हाजेर बहिष्कार घालतले इलेक्शनाचेर, कोण वोटींग करपाक वचपा न्हू। आनी सरकारान हितून खंय तरी लक्ष घालचें अशें तुमकां दिसता? आनी हेजेर सरकारान कोणी जर हेजेर जे ऑथॉरिटी आसा गव्हर्मेंट तेणी हे लक्ष घालून हेजेर तोडगो काडचो बेगीन। म्हाजें नांव दीपक गोवेकर, हांव वार्ड नंबर 3 उलयतां। आतां जशें की रिसेंटली ग्रामसभा ही जाली, सो तेतूंत भितर इश्यू म्हणटा तो मेन आसलेलो आमचो ब्रिजाचो आनी लास्ट टायम जो उजो लागलेलो तो उजो तेंच्यांनी ते पालोवन ते माती घालून दामून धरला। ते तेंच्यांनी कितें करतले हेजेर ते डिस्कशन आसलें। मेन म्हणल्यार आमचे वार्ड नंबर 3 आनी वार्ड नंबर 2 हे दोन जे बूथ आसा तेंचो दोगांचो मेळून एकूच बूथ आमचो। सो आमचे मेन आतां पळोवपाक गेल्यार तो ब्रिज आसा तो आतां ऑलमोस्ट 4 ते 5 वर्सां जालीं सामको कॉलेप्स जावपाक पावल्ले कडेन आहा, सामको डेमोलिश जावपाचो हें जाल्लें आहा। तेजे पिलर जर तुमी वचोन सकयल्यान जर पळयत जाल्यार पिलर म्हणटा तो पिलर ना, सकयल फकत एक रॉड उरलेले आहा, 2-3 रॉड। हांवें स्वता 2 फावटी वचोन पळयला थंय की सकत 2 रॉड दिश्टी पडटा, तेजेर ना कन्स्ट्रक्शनाचे सिमीट आसा ना कांयच ना। फाल्यां सकाळीं आमचे गांवचे भुरगे कामाक वयता त्या रोडा वयल्यान, भुरगे इश्कोला वयता, बाकी कोण आमगे लोक आहा ते सोसायटीन, जशें की आमची सोसायटी आहा ती वार्ड नंबर 2 पडटा, वार्ड नंबर 3 लोकांची जी सोसायटी आसा, आमी तांदूळ हाडपाक तोच आमकां एक आपुलबायेचो रूट जो आहा तो मेन। आमकां ते वयता आसतना फाल्यां सकाळीं आमी जर आमचो कोणी जर कितें जालो, तो ब्रिज मोडोन जर पडलो जाल्यार हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? वार्ड नंबर 2 पंच घेतलो का 3 पंच घेतलो काय ही एंटायर पंचायत घेतली? हे पंचायतीन आमकां कळोवपाची खूब गरज आसा। कित्याक आतां कितलीं वर्सां जालीं पंचायत म्हणटा आपूण रोड करतलो। लास्ट टायम 2017 काय 18 अमर भाई जे आमचे एडवोकेट आसा तेंच्यांनी एक व्हिडिओ काडलेलो, तेन्ना आमी भुरगे आमकां वोटींग सुद्दां येवूं नासलें,
बट तेन्ना एक व्हिडिओ काडलेलो तेजेर तेन्ना तेंच्यांनी आमकां तो रोड दाखयल्लो. तेजे उपरांत जेन्ना आमकां वोटींग येयल्या तेन्ना आमी तो रोड वचून पळयला. त्या रोडाची जर परिस्थिती तुमी पळयली जाल्यार अक्षरशः बिकट आसा. त्या रोडा वयल्यान ना कोणें चलोन सुद्दां वचपाची परिस्थिती ना. आयज जर आमच्या गांवचो भुरगो ना जाल्यार आमचे कोण जाणटेले आसा कोणूय एकलो सुद्दां कोणी थंयच्यान चलोन वयता आसतना ना जाल्यार गाडयेन वयता आसतना कितें जालें जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? ही काले पंचायत घेतली काय आमचो पंच घेतलो काय सरपंच घेतलो? हेंच्यांनी आमकां सांगपाची गरज आसा. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं आमकां खूब त्रास जाता हे ब्रिजा लागून. आमचे भुरगे कामाक वचपाचे ते जर थंय फाल्यां सकाळीं कितें इन्सिडंट जालो कित्याक आयज गोंयभर सगळे कडेन इन्सिडंट जावन भुरगे जे अंडर एज आसा लायक 25, 26 ह्या एजी वयले भुरगे आमगेले ना जाता. फाल्यां सकाळीं ही पंचायत रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली काय हे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली म्हणून हे बरोवन दितले काय? अशें जर आसा जाल्यार हेंच्यांनी हे पंचायतीन आयज हो कोणें जो आपणा नांवार केला जागो पळय तो कित्याक केला, कोण खंयचो आनी कितें सगळे डॉक्युमेंट सोदून हाडून जे पोर्तुगीज टायमा वयल्यान जेन्ना हो ब्रीज आसा तो ब्रीज केन्ना खंयचे वर्साक एस्टॅब्लीश जाल्लो, खंयच्या वर्साच्यान पास जाला आनी हो गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी एप्लाय करून परत आमकां न्यू ब्रीज म्हळ्यार आमचे जे वार्ड नंबर 3 आनी वार्ड नंबर 2 आसा पळय तेंकां हो न्यू ब्रीज वयर BNF प्लांटार जे चौगुलेचें ऑफीस आसा थंयच्यान धरून सकयल ब्रिजा कडेन म्हणल्यार हो रोड आमकां बेगींतल्या बेगीन जशें की आयज पंचायतीन ग्रामसभेक सांगलां आमी 1-2 म्हयन्या भितर हे क्लियर करतले कितें आहा तें. पंचायतीन क्लियर करतले म्हटल्यार आपूण करपाकूच जाय. आमी जेन्ना नेक्स्ट ग्रामसभा आसतली तेन्ना ह्या पंचायतीक आमी सोडपाना. आमी ह्या पंचायतीचे बहिष्कार घालतले म्हळ्यार घालतले आनी ह्या सरपंचाक सुद्दां सोडचे ना. कित्याक आमकां हो रोड मेन आतां. कित्याक आमी तांदूळ सुद्दां हाडपा वयता जाल्यार आमकां ह्याच रोडान वचपाक जाय. आमकां कामाक वचपाक जाल्यार होच रोड आसा. तशेंच हो रोड जो आहा आमचो तो पोर्तुगीज टायमाच्यान रोड आसा प्लस तो ब्रिजूय पोर्तुगीज टायमाच्यान आसा. तो आतां कोणें आपणा नांवार करून घेतला तो खबर ना. तो पंचायतीन सोदून काडचो आनी तेजेर कितें आहा तो निर्णय घेवचो आनी ते ब्रीज आमचो न्यू ब्रीज आहा तो कन्स्ट्रक्शनाक घालचो आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन गांवच्या लोकांक एक समाधान दिवचें आनी आमकां ब्रीज दिवचें इतलेंच मागता. हांव प्रताप महादेव नायक कस्टी वार्ड नंबर 2 आनी हांव कस्टी बुथावयलो भारतीय जनता पार्टीचो बूथ अध्यक्ष म्हणून आसा. आतां कितें जालां आयज ग्रामसभा जाली. ग्रामसभे आमी लोकांनी एक प्रश्न रेज केल्लो की पुलाच्या बाबतीन जो आमच्या गांवांत पोर्तुगीज टायमाच्यान पूल आसा त्या पुला तो पूल सामको मोडपाक पावल्लो आसा. तेका लागून आयज आमी ग्रामसभेक हें लेटर घालून तेजो हें केल्लो. तेन्ना आमकां तेणें आश्वासन दिलां कलेक्टराक हांकां कन्सर्न कोण ऑफिसाक तेंकां कळयतलें म्हणून. पूण म्हाका एक सांगपाचें दिसता की हो पूल पोर्तुगीज टायमाचो आसा तेन्ना हो आतां कोण तरी आपले नांवार केला. तो मनीस गांवचो आसा आनी ते सगळ्या लोकांक खबर आसा कोण मनीस तो. आनी तो कित्याक 1608 स्क्वेअर मिटर कितें तरी आपल्या नांवार केल्लेले. तो वर्स रोड असो पोर्तुगीज टायमार लागलो आहा मॅपार. तो खंय कश्टी साकून तो मिरापा कडेन लागलो आसा. हो आतां हेणी कसो केलो आनी केन्ना केलो हें आमकां पंचायतीन सांगून जाय आसलें. कित्याक आमकां लोकांक कोणाक खबर ना. जेन्ना हो थंय 21 22 तर पयलीं मिनिस्टर आसलो पावसकर तेणें तो टेंडर काडलेलो आनी तेणें टेंडर काडले तेन्ना ते जेन्ना ते फावंडेशन घालपा येयलें पळय न्हू तेन्ना हे मनशान तो आडयलो. तेका लागून ते इंजिनियर हांगा कोण येयलो ना. तेन्ना मागीर कलेक्टरान ताका ऑर्डर काडली तो पूल स्टॉप करा म्हणून हें रोड बंद करा म्हणून. कित्याक तो मोडपाक वेजी आहा म्हणून. तेन्ना आतां हांव सांगूं सोदतां बूथ अध्यक्ष ना तेन्ना कित्याक आतां फाल्यां सकाळीं हेजी इलेक्शन आसा कसलें ZP इलेक्शन आसा सामकें पळय लागीं बोला 13 डिसेंबर केंद्र आहा. तेन्ना आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी ठरयलां हांगसर आयज पंचायतीन ठरयलां की आमी तेजे बहिष्कार घालता म्हणून. कित्याक लोकांनी बहिष्कार घातलो हांव बूथ अध्यक्ष आहा. फाल्यां सकाळीं म्हाका पार्टी म्हाजेरूच हें करतली कित्याक तुवें आमकां कित्याक कळयलें ना आनी हें केलें ना कित्याक केलें ना म्हणून हांव एक बूथ अध्यक्ष म्हणून सांगता की हांव सदां लोकां फाटल्यान आहा आनी लोकांनी म्हाका खूब हांगा सपोर्ट केल्लो आहा. म्हाका हांव जेन्ना इलेक्शना उबो रावल्लो 2023 तेन्ना म्हाका लोकांनी 131 वोटींग दिल्लें आहा. हांव थोड्या एक वोटींनी पडला सोड. पूण आतां कितें आसा हेजेर सरकारान BJP सरकारान हांव प्रमोद सावंताक मागता की हेजेर तेणें जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची. नाल्यार आमी हे ZP इलेक्शन हांव लोकां बरोबर आसा आनी आमी जे ऑब्जेक्शन हाडटले ताणें हाडटले आमी तें करपाक दिवपाना हांगसर. आनी मागीर हेज्यानूय पयलीं आनी सांगता तुमकां हांव ही शाळा आहा जी पळय तो बूथ आहा शाळा हेका हांव 2014च्यान हांव शाळेक लागून झगडटा. कित्याक झगडटा ही भाडकारान म्हणटा आजून पळय शाळेक लायट दिली ना. आतां शाळेक म्हाका दिसता टोटल 56 काय 57 कितले वर्सां जालीं आजून ते शाळेक लायट ना. हांवें 2012 जेन्ना आमदार आयिल्लो पळय निवडून तेन्ना सगळी फॉर्मेलिटी करून तिका लायट घेतलेली. फक्त एक भाडकाराची NOC नासलें. तेन्ना भाडकारान येवन 7 दीस कितें लायट पेटली. मागीर ती भाडकाराक कोण तरी सांगलें फोन करून तो हांगा नासलो तेन्ना पोरवोरी आसलो कितें तेन्ना ते कोण तरी सांगलें फोन करून की हांगा अशें शाळेक लायट घेतली आसा म्हणून. मागीर तेणें हो ती इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तेंची कंप्लेन करून ती लायट 7 दिसां भितर तेणें काडली. हे तेन्ना आमी लोकांनी कोणा तेन्ना सरपंच आसले ती सरपंच आमकां कांय सपोर्ट केलो ना. NOC दिल्ली आमी एप्लिकेशन केलें म्हणजे सरपंच NOC दिल्ली कळ्ळें तुका ती सरपंच तेन्ना वैशाली म्हणली
तेन्ना तर माहिती कोणी काय वासूच केलं ना, जे गव्हर्मेंटान केलं ना, पंचायतीन केलं ना, कांयच केलं ना. आता अजून पर्यंत शाळेला लायट ना. आता कशें आहा, जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना थंय सगळे बुथाक लायट दितात. 1-2 दीस पेट्टा मागीर तो काडटा. हे आमकां योग्य ना. हे म्हाका जाल्यार हांव हें तेन्नाय सांगलें, जी वैशाली सरपंच आसा तेन्नाय सांगलें अशेंच झेडपी कितें इलेक्शन आसलें तेन्ना आमचे बहिष्कार म्हणून घातलो. म्हाका कोणी म्हाजें कोणा आयकूंकूच ना तेन्ना त्या टायमार. आतां कशें, आतां आमचे सगळे बरोबर लोक आसात. गांवचे म्हागे गांवचे आतां अशे वार्ड नंबर 3 लोक आसात, तेंचोय बूथ तो, ते सगळे म्हाजे वांगडा लोक आसात. तेन्ना तेजें कितें म्हणटे आमचे आमदारान आनी जे कन्सर्न ऑफिस आहा तेणी सगळ्यांनी एक्शन घेवचें आनी जाता तितले बेगीन आमकां हे पुलो आनी तो रस्तो करून दिवचो. हांव सरेश पागी वॉर्ड नंबर 3 उलयतां. जशें आज पंचायती एक पॉयंट रेज केला आमी अबावट पुला बद्दल आनी जो आमगे रोड आहा कनेक्टेड टू कोश्टी टू BNF प्लांट, तो रस्तो आमी रस्त्या लागून रेज केल्लो एक पॉयंट. सो अबावट पुला बद्दल जें आमकां सांगलें की अबावट तो पूल आहा तो टोटली आतां ऑलमोस्ट पडपाक पावला. सो तेजे हेज पयलीन 2021-22 कलेक्टरान तेजेर ऑर्डर काडली की तो रस्तो पूल डॅमेज आहा. सो थंयच्यान कोणी हेवी व्हेकल वचपाना. तरी सुद्दां त्या रस्त्यान अजून हेवी व्हेकल चालू आहा. सो आमी एक सांगपाक सोदता की जाता तितले बेगीन त्या पुलाचें कितें आहा पळय ते गव्हर्मेंट अथॉरिटी आहा पळय तेंच्यांनी त्या बद्दल एक्शन घेवची. तसो जो रस्तो आहा पूल टू शाळे कडेन तो रस्तो एक पयलीं गव्हर्मेंटाचो रस्तो तो टोटल कोश्टीच्यान डायरेक्ट BNF प्लांट टू मिराबाग टू सावड पावला. तो रस्तो पोर्तुगीजाच्यान तो रस्तो आसा प्लॅनाचेर. सो अबावट आतां जो पुला कडच्यान शाळे कडेन तो तितलो रस्तो आहा पळय जो भाटकारान स्वताच्या आपल्या नांवार करून घेतला. अबावट प्लॅनाचे सर्वे करून तो गव्हर्मेंट रस्तो तेणी आपल्या नांवार कसो करून घेतलो हें आमी आज पंचायती विचारल्या की कसो करून घेतलो. हितून भितर पंचायती इनवॉल्व आहा काय ना. सो पंचायतीन हेजे बद्दल आमकां एक्शन घेवन सांगचें की तेणी तो रस्तो तेगे नांवार कसो करून घेतलो. आनी जाता तितलें आतां डिसेंबराक हें आहा ZP इलेक्शन आहा, ZP इलेक्शन आहा. त्या इलेक्शना पयलीं आमकां जाता तितलें बेगीन तो त्या रस्त्यान आमकां कितें पोलिंग बूथ आहा पळय ते पूल क्रॉस करून वयचें पडटा. सो त्या बाबतींत आमी सांगता कितें खबर आहा की आमी जाता तितलें रस्त्याचें आनी पुला काम आमकां जाता तितलें बेगीन जावचें. नाल्यार आमी बहिष्कार घालपाचो आमी रेडी आहा. वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 3 लोक आमी कोणूच इलेक्शनाक मत मारपा त्या रस्त्यान येवपाना. म्हणजे मुखाल्ली ZP इलेक्शन जे आसा हें तुमी बहिष्कार घालपाचें ठरयलां. आमी ऑलमोस्ट बहिष्कार घालपाचो ठरयला. ह्या बाबतीन ऑथोरायज कमिटी आहा तेंच्यांनी तेजी एक्शन घेवची. हांव एक कोश्टी गांवचो पंच आनी आज ग्रामसभेक डिस्कशन जालें की ब्रिजा लागून आनी हेका लागून आनी सगळे लोकांनी एक ठाम मत आहा की तो ब्रीज आमी पंचायतीन करून दिवपाचो असो एक विचार आहा. आनी पंचायत गांवची बरोबर आसा. आमी जाता तितले कठोर जे प्रयत्न आहा ते करतले आनी ब्रीज हो आमी सारको करून घेवपाची आमची तयारी आसतली. ब्रिजा तेकोनूच आतां मुखार रोड आसा. रोड खंय तरी जो आसा भाटकार करपा दिना, आडयता कितें तरी जाता. तुमकांय खबर आसा. तुमी पंच म्हणून तुमी थंगसर केन्ना अशी ट्राय केल्ली करपाक कशी? हांवें एक फावटी माती बी घातलेली एक फावटी आनी भाटकारांक म्हणून उलयलें खरें म्हळ्यार कितें आसा भाटकारा कडेन आमी तें उलोवन तें सोल्युशन काडपा जाय. तें हांव ट्राय करतलो. पयलीं उलयले बी तुमी? केन्ना ना ना एक फावटी म्हाका परमिशन दिलें तेणें माती घालपाक. पण हांवें तें माती घातलेली. आतां रस्तो पळया कसो जाता तसो आमी एक ट्राय करया. पंचायत आसा तुमची बरोबर. पंचायत फूल पंचायत कित्याक जायनासलो रावलो. पंचायत 8 वर्सां जालीं आसा आमच्या वांगडा. आनी भाटकारान जर दिवं ना पंचायती सुद्दां आयकोन जाल्यार मागीर कितें करपाक मागीर? ना दिवं ना म्हणल्यार तें पळय तें कशें आसा आमी तशें कांय करपाक शकना न्ही. दिवपा आमी ट्राय करया घेवपाची. ट्राय न्हू आमकां घेवपाक जाय. ट्राय नाका घेवया. सोल्युशन काडपाक. कालेगांवचो सरपंच बाळू रेकडो आनी आयज आमचे काले पंचायतीची ग्रामसभा आशिल्ली आनी ग्रामसभेक आमचे सगळे कालेगांवचे सगळे ग्रामस्थ आसले आनी चड मेन विशय म्हणल्यार ग्रामसभेक विशय आसलो तो कश्टी आमचे ते कलवट आसा, ब्रीज आसा आनी ते ब्रीज आज डॅमेज जाल्लो आसा आनी त्या ब्रिजाचेर चड करून डिस्कस जाल्ले आसा आनी ते ब्रीज जावपा खातीर आमचो ह्या लोकांक फूल तेका आसा पंचायत म्हणून आमी पंचायत म्हणून आमी फूल सपोर्ट करतले तांकां ते ब्रीज जावपाक लागून. आनीक
जे हेजेर आमचे आमदार कन्सर्न आमदार आसा जो सरकार आसा हेणी तेजेर लक्ष घालचें, कलेक्टर मामलेदार हेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालचो. हो ब्रीज जर आसलो, ब्रीज जो आसा हो आयचा निकालचो ब्रीज न्हू, हो ब्रीज बरो पुर्तुगीज टायमाचो ब्रीज आनी आज तो कोण तरी त्या ब्रिजाचेर आपणाचो हक्क सांगता, दावेदार आपूण म्हणटा. पूण जरी सुद्दां तो दावेदार सुद्दां आसलो जायत जाल्यार ताणें लोकां खातीर ते फाटीं घेवन त्या लोकांक ताणें हेल्प दिवपाचें काम करपाक जाय. आमी ह्या खातीर आमी फूल लोकांक आमचो सपोर्ट आसतलो आनी इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. आयज पंचायती जो बोवाळ जो जालो ब्रिजा लागून पंचायतीच्यान तुमी हेजे पयलीं कितें फॉलोअप बी कितें केल्ले कडेन आसा? आतां हेजे पयलीं म्हणल्यार 2017 कितें तरी थंय कलेक्टरान तो नो एंट्री म्हणून बोर्ड मारलेलो आनी कितें तरी मातसो ब्लॉक केल्लो आनी तो नो एंट्री हो कित्याक आतां सरकाराची प्रॉपर्टी म्हणून तो नो एंट्री सरकाराक मारपाक मेळ्ळी. जर प्रायवेट प्रॉपर्टी आसल्यार तो सरकार कित्याक मारता आसलें, तेणी मारपाक जाय आसलें. जाल्यार हो सरकाराची प्रॉपर्टी आसा आनी तेणी कोण तो प्रायवेट कोण हो कोण प्रायवेट आपणाचें म्हणटा तेणी हो तेजेर आपूण दावो करपाक जायना. आनीक आयज आमचे ग्रामस्थ आसले पळय कश्टीचे आनी आमचे बिएनए प्लांटाचे तेंचो असोय विचार आहा की फुडल्या आतां डिसेंबराक झेडपीचें इलेक्शन आसा, जर ह्या ब्रिजाचे विशय खंयचेय ऑथॉरिटी आसा पळय कोण कन्सर्न आसा तेंच्यांनी जर आमकां ठोस अशें आश्वासन दिलें ना जाल्यार आमी फुडलो विचार करतले म्हणटा ते म्हणजे इलेक्शनाचे आमी किंवा बहिष्कार घालपाचे आमचे विचार आहा म्हणटा. आनीक हे खातीर अशें जावचें न्हू ह्या खातीर सरकारान हेची दखल घेवची. म्हणल्यार ते काले पंचायत क्षेत्राचे वार्ड नंबर 2 आनी 3 लोक बहिष्कार घालतले जर रोड आनी ब्रिज करून जाल्यार. हय ते म्हणजे 1 आनी 2 आमचो तो बूथ आसा 1 नंबर आनी 3 नंबराचो तो एकूच बूथ, 2 आनी 3 हो एकूच बूथ थंय आसा आमकां आनी सगळे लोक आमकां थंयच वोटींग करचें पडटा. जाल्यार हेजेर मातशें सरकारान विचार करपाची गरज आहा जाता तितलो बेगीन आनी कितें तरी लोकांक मातशें सोल्युशन काडून आश्वासन दिवपाची गरज आहा. म्हळ्यार बूथ जो आसा बुथार सुद्दां वयता जाल्यार सेम ब्रिज आनी सेम रोड लागतलो. सेम रोड सेम तोच रोड न्ही आनी खंय रोड ना न्ही आनी खंयच्यान सगळे आमकां चारय सायडीन लोक ते येता पळय ते थंयच येवपाचे त्या ब्रिजेचूच क्रॉस करून वचपाक जाय.